आयआयटीक गोंयांत 3 म्हयन्यां भितर जमीन, टुरिझम पॉलिसी फायनल, उद्देग करतल्यांक मेळटलो सिंगल विंडो. इंडिया इकॉनॉमिक कॉन्क्लेव्हांत मुख्यमंत्री उलयलो. मायनिंगाचेर सरकार आनी सुप्रीम कोर्टात वचचो ना, खणी पावणेर काडपाची तयारी. फक्त गोंयांत कॉमन सिव्हिल कोड, खंयच्याच राज्यांत ना, मुख्यमंत्र्यांची कॉन्क्लेव्हांत जाप. पुलीस खात्यात मोठ्या प्रमाणात बदल्यो, 19 पोलीस इन्स्पेक्टरांची मारली ट्रान्सफर, 12 एएसआयच्यो ट्रान्सफरी उपरांत 47 पोलीस कॉन्स्टेबल, 26 हवालदारांच्यो बदल्यो. गोंय सरकारान एनपीएसा सकयल्या कर्मचाऱ्यांक एनपीएस अंमलबजावणी विशीं केंद्रीय मुलकी सेवा नेम केले लागू. नव्या आनी सद्याच्या कर्मचाऱ्यांक वेगवेगळ्या पेन्शन स्किमींचो पर्याय. अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनात मराठी कोंकणी वाद, गोंयच्या राजकारण्यांनी मराठीचो दिलो बळी, संमेलन अध्यक्षाचो आरोप. मुखेल सोयरे भाई मावज्याची थंयचे थंयच जाप. मुख्यमंत्र्याची अर्थ खात्याबरोबर व्यापक बसका, येणावळ खर्चाचो नियाळ, रिणांची पुनर्रचना करून रीण सरासरी 8% जुराचेर, येणावळ वाढ, खर्च कपातीचे निर्देश. टीसीपी मंत्र्यान 500 स्क्वेअर मेत्र बांदकामात टीसीपी मुक्त केली खरी, मात पंचायतींचे पावण्यार हप्तेगिरी चालूच, उद्देग विटले. जीएसआयएच्या कोसकारान घालो दाखल्या सयत बॉम्ब. इंटरमिडिया सीझन बॉल क्रिकेट सर्तीत गोवन वार्तान तरुण भारताक हरयले 7 गड्यांनी. खेळां पत्रकार संघटनेची ट्रॉफी गोवन वार्तान उखल्ली. प्रशांत किशोराचे प्रस्तावित एंट्री वेल्यान काँग्रेसीत 2 गट, कमलनाथ म्हणटा काँग्रेसीक कोणाची गरज ना, मध्य प्रदेशात काँग्रेस स्वतः सक्षम. जम्मू आणि काश्मीराच्या बारामुल्ला जिल्ह्यात सुरक्षा दळांनी लष्कर ए तैयबाच्या 4 खाप्या आतंकवाद्यांक मारले आणि दोघांची चकमक सुरू, 1 जवान सहित 4 जखमी. यूकेचो प्रधानमंत्री बॉरिस जॉन्सन भारत भेटेर, प्रधानमंत्री मोदी बरोबर द्विपक्षीय बसका, व्यापार, रक्षा सहयोग, व्हिसा विशीं चर्चा, दोन्ही देशांच्यो कबलाती, मुक्त व्यापार कबलाती हेच वर्सा. बीजेपीत गेल्ल्या 10 काँग्रेस आमदारांचे अपात्रताय प्रकरणात सुप्रीम कोर्टाची सभापती आनी 10 आमदारांक नोटीस. आव्हान याचिकेचेर पी चिदंबरमान मांडली काँग्रेस प्रदेश अध्यक्षाची बाजू. उत्तरे सावन दक्षिणेंत कोरोनाचो नेट, दिल्लींत शाळांनी मास्क स्कॅनिंग सक्ती, मास्क नाशिल्ल्यांक 500 फायन. आयआयटी मद्रासांत 2 दिसांत कोविडाच्यो 30 केशी. दिल्लीच्या लॅबांनी सापडलो कोरोना ओमिक्रोनाचो नवो वेरियंट. सरकार म्हणटा वेरियंटाची खात्री जावंक ताची वैशिश्टां, संसर्गाची ताक कळूंक दीस वतले. बिगर आयएसआय हेल्मेट वापरतल्या टू व्हिलरांचेर कारवाय. नॉन आयएसआय हेल्मेट म्हळ्यार हेल्मेट वापरूं नाशिल्ल्यान जमा, नॉन हेल्मेटवाल्यांक तालावां. ट्रॅफिक एसपीची सर्क्युलर. राष्ट्रीय पावंड्यार कोविड वाशिनीकरणाक नेट. एक्सपर्ट पॅनलान 5 ते 11 वर्सां पिराय गटा खातीर कोर्बेवॅक्स वाशिनाक अरिश्टकालीन वापराक दाखयलो बावटो. लाहोरान जाहीर सभेत इम्रानान भारताच्या विदेश धोरणाची परत केली तुस्त. इम्रानाच्या पीटीआय पक्षाचे लाहोरांत शक्ती प्रदर्शन. पाकिस्तानात सार्वत्रिक वेंचणुकेची मागणी. इलेक्ट्रीक टू व्हिलरीचे अपघातीची चौकशी करूंक सरकारान नेमली समिती. हायवे येरादारी मंत्री नितीन गडकरी म्हणटा दर्जो सांबाळनाशिल्ल्या उत्पादकांचेर कारवाय. मनी लॉन्ड्रिंगाच्या केशीत महाराष्ट्राचो आदलो मंत्री नवाब मलिकाक सुप्रीम कोर्टान न्हयकारलो जामीन. ईडीन 23 फेब्रुवारी सावन मलिकाक वडयला भितर. क्रेडिट कार्ड विशीं आरबीआयचे खाजगी भौशीक सहकारी बँकांक नवे नेम. क्रेडिट कार्ड अकाउंट बंद करूंक कळाव केल्यार बँकेकडच्यान युजराक दिसाक 500 रुपया भरपाय.